मोगाच्यानो स्वागत तुमका। म्हाका मागणे करूंक जायनातल्या वेळार ह्या विशयाचेर आमी विमर्श करन आसा आनी हो जावन आसा तिसरो अंगडो। आनी हातूंत हांव आशेता तुमच्या मुखार दवरूंक आमकां मागणे करूंक कित्याक सडावत जायना। कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी मागणे करूंक वता आसतना आमचे ते जायत्या रितीची चिंतना आमच्या मोतीन येतात। आमकां चीत दिवंक जायना। आमी इंग्लिशान म्हणटा आय एम डिस्ट्रॅक्टेड। कित्याक म्हणून सांगल्यार म्हाका म्हजी मोत एकच कडेन दवरूंक म्हाका जायना। मागणे म्हणटा आसतना आमी आमचे मन आमचे काळीज देवाचेर आमी दवरूंक जाय। देवाच्या त्या मुखार आमी वेता आसतना आमी सदांच आमी सगळ्यांच आमी देवाक अर्पोवंक जाय। पूण ते आमकां अर्पोवंक जायना। कित्याक आमच्या मोतींत जायती चिंतना येतात, जायती दोसणी आसता आनी त्या देखून आमकां नीज जावन खऱ्या रितीन मागोवंक जायना। आनी हाचे वरवीं खाले केलां जायत्या लोकांनी मागणे म्हणचेंच रावयलां। कित्याक म्हाका मागणे म्हणूंक जायना आनी तांचे मागणे कळलें जाता खाली तेर्स आनी आमोरी। एक 10-15 मिनिटांनी आमी तेर्स म्हणचो, आमोरी म्हणची। आमी म्हणचे कितें हांवें मागणें केलें, आज हांवें म्हजें मागणें केलें म्हणून। ते सारखे मागणे न्हय म्हूण बगता म्हाका, तेय मागणेंच। हांव ताचे विरोध न्हय, तेर्स आनी आमोरी आमकां गरजेचे, पूण आमचे खरें मागणे म्हूण सांगल्यार कितें। आनी आमकां तेंते सवाय येतात, आमकां दोशी जातात, आमची चीत दिवन आमकां मागणे करूंक जायना। आमच्या मोतींत जायती चिंतना येतात आनी हाचे वरवीं हांवें मागणे सांडचें गी, हांवें मागणे करनासतना रावचें गी म्हणल्या सवालाक आज जबाब दिवंक हांव आशेतां। पयल्यान पयलें एक घडीत घडलें। पुरच्या पोरस हांव कुमसारेंत बसून आसतना थंयसर एक बायल मनीस आयली, म्हणाली फादर म्हाका कुमसार जावंक नाका, म्हाका इल्लेशे विशय तुमचे लागीं विमर्श करूंक आसात म्हणून। आनी तिचे एकच एक समस्यो मागणे करूंक तिका जायना म्हणून। फादर हांव इगर्जेंत जायते फावटी मागणे करनासतना जायती चिंतना येतात। म्हाका मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक, मिसाचें बलिदान भेटोवंक म्हाका आशा आसा। पूण हांव थंय आसतना म्हज्या भुरग्यां विशयंत, म्हज्या घोवा विशयंत, म्हज्या शेजारा विशयंत, म्हज्या कामा विशयंत ही चिंता येवनूच आसात फादर। हांवें खालें करचें, म्हजें मागणें सारकें गी, म्हाका थोडे फावटी इतलें बेजार जाता गी, म्हाका कित्याक मागणें करूंक जायना गे म्हूण। आनी हाका जबाब दिवन हांवें म्हळें म्हज्या मोतीन त्या घडये एक चिंता पायलें आनी तें तुमचे लागीं हांव वांटूंक आशेतां। हांवें तिचे कडेन विचारलें तुका बरें रांदूंक गत आसा गे म्हणून। फादर म्हाका बरें रांदूंक गत आसा म्हणाली। हांव सद्दां रांदता फादर, आनी तुमकां एक दीस हांव आपयतां म्हज्या घरा, हांवें रांदिल्लें साकोंक, कितलें बरें करून रांदता हांव। हांवें सांगलें बरें, तूं रांदतना तुका मोतीन चिंतना येतात गी, तुका थोडी चिंतना शेजारा विशयंत, घोवा विशयंत, भुरग्यां विशयंत, त्या कामा विशयंत, या खंयच्याय विशयंत ती चिंतना तुका दोसतात गी। तुका रांदूंक ती चिंतना येतना रांदूंक जाता गी। वय फादर रांदूंक बरें जाता, पूण म्हजी चिंता खंय आसतात, पूण रांदप जाता आनी बरें जाता, रुचीक जाता। हांव तेदळ मीठ साकोन पळयता, मीठ पुरो गी म्हूण, पूण चिंता आसात। थोडे फावटी हांव रांदता गे घेवन म्हाकाच कोत्तना, पूण कशें म्हणी कर तें रांदप बरें जाता म्हूण। तिका हांवें सांगलें पळय तूं इतलें बरें रांदताय, तुज्या मोतींत इतली दोसणी येता, इतली चिंतना येतात, तुका चीत दिवंक इल्लेशें कश्ट जाता, जाल्यार तूं इतलें आपुरबायेचें जेवण रांदताय, हें आतां तूं मागण्याक सरी कर म्हळ्यार। कित्याक फादर पळय, आमी मागण्याक येवचें खाल्याक आमकां दादोशी करूंक न्हय, आमकां तातूंत एका तराची तृप्तिकाय मेळत जाय म्हण न्हय। आमी मागण्याक येता देवाच्या मोगान, आमी मागणे करूंक येता देवाचेर आशिल्ल्या मोगान। आनी आमी मागणे करता आसतना थंयसर चिंतना येतातच, थंयसर विविध तरांची दोसणी येतातच, आनी आमकां थंयसर चीत दिवंक जायना। पूण तुवें खंयच्या उद्देशान तूं मागणें करताय तें गरजेचें। उद्देश गरजेचो,
थंयसर बसून मागचें गरजेचें. त्या दळा आमी देवाच्या मोगार पडल्या म्हणून अर्थ जाता मात्र न्ही, देवाकी सुस्ताता आमची ती राटावळ जायती आसा. आमी ह्या संवसारांत आसा, आमकां एक कूड आसा, आमकां एक देवान मोत दिल्या आनी आमी ह्या संवसारी राटावळ्यांत आमी मग्न जावन आसतना थंयसर विशेष रितीची चिंता येतातच म्हूण देवूय जाणा. पूण गरजेचें कितें, आमी तो वेळ देवाक दिवचो मोगान, माऊंडपणान. आमच्या काळजाच्या गुंड्यांत जर तर आमी मागणें करूंक शिकल्याव, खंयच्या तराची चिंतना आयल्यार व्हडणी, गरजेचें आमी देवा संगी खर्च करचो तो वेळ. पळया मगळ भाव भयणीनो, तुमची गल्फांत तावन या अमेरिका तावन या कॅनडा तावन तुमची सैरीं दैरीं कुटुंबाची घरा आयिल्ल्या वेळार तुम्ही बसून उलयतात. पूण बसून उलयत आसतना थंयसर तुमकां तेंते सवाय येतातच, थंयसर तुमकां विशेष रितीची चिंता येतातच. पूण जाल्यारय तुम्ही दिवचो तो वेळ त्या व्यक्तीक गरजेचो. ती व्यक्ती तुज्या मतींत ही तेंते सवाय येतात, तीन तेंते सवाय येतात, ती चिंता येतात, ही चिंता येतात म्हूण चिंतिना. पूण तो व्यक्ती कितें चिंता, तुवें म्हजे खातीर म्हजे लागीं हो वेळ खर्च केलोय न्हय गे, तुवें म्हाका एक कापी दिली न्हय गे, तुवें एक म्हाका छान दिली न्हय गे. त्या मनशाक तुजो मोग भोगलो. तशेंच देवाकी आमचो मोग भोगता केदळा आमी हर एक प्रयत्न करन देवाक दिवचो वेळ आमी देवाक दिता. आता जायते फावटी लोक आयताराची मिसा घेता आनी तांकां तो आयतार सोंत भगवंत म्हणी सांबाळ म्हणचे एक कायदो आसा, तो आमी कायदो पाळच्या खातीर येता. पूण हांवें सांगचें कितें, तो आयतारच्या दिसा आमी मिसाक कायदो फारीक करच्या कारणाक आमी येच्या बदलाक आमी थंयसर येता जेजूच्या मोगान. जर तर आमी ते आमचे चिंता बदलवण केलें तर थंयसर कायदो फारीक करच्या त्या इराद्यान आमी इगर्जेक बेच्या बदलाक जेजूचेर आसच्या मोगान हांव इगर्जेक येता. आनी थंयसर म्हाका कितली खारांदाय आयल्यार, कितली चिंतना आयल्यार हांव तें एक वर खर्च करता जेजूच्या मोगान. आनी निमाणें इगर्जेंतल्यान भायर वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटा, सोम्या तुवें म्हाका एक हो आयतार अपुरबायचो आयतार दिलाय, सगळ्या हप्त्यांत म्हाका इतलें काम आसा, इतल्यो राटावळी आसात, हे एक वर तुवें म्हाका दिलय न्हय सोम्या, तुका हांव अर्गां दितां, तुका हांव होगोळस दितां, तुका हांव म्हजें काळीज उक्तें करन तुका हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हज्या जिवितांत तूं म्हाका इल्लो उजवाड दी, हांवें आनीकी मोगान तुज्या मोगान म्हज्या जिवितांत जियोंक म्हणून अशें मागणें केल्यार बाबा आमचें मागणें सार्थक जाता. आमी तेंते सवाय येतात, ह्या जायते चिंतना येतात, म्हाका म्हजी मोत थाऱ्यार दवरूंक जायना म्हणल्या चिंतनांनी हांवें मागणें सांडच्या बदलाक ह्या सर्व संगती मोदें हांव कशें म्हणी प्रयत्न करन दिसाक 10-15 मिनटां जेजू लागीं बसोन, देवा लागीं बसोन हांव ताचे लागीं उलयतां. आनी हें उलयता आसतना कशें कितें करीत जाय, आमचे आशिल्ले कश्ट अनवरां सगळे सांगचे. आमी कशें आमच्या इश्टांक सांगता गे, अळे म्हाका ही करंदय आसा, ती करंदय आसा, म्हाका हे चिंताप आसा, म्हाका असली दोसणी आसा, असले सगळे समस्या आसात, हे सगळे आमी आमच्या इश्टाक इश्टिणीक सांगता. तशेंच आमी देवा लागीं मोगान उलोवचें आनी त्या दळा आमचें मागणें खरेपणी घट जाता आनी आमी देवाच्या मोगार पडटा आनी देवाच्या मोगान आमी वाडटा आनी देवाचो मोग आमचे तें खरेपणी आमी भोगूंक शकता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या तिसऱ्या आंकड्यांत हांव इतलेंत सांगूंक आशेतां, तुमच्या जिवितांत तुमकां मागणें करूंक जायना, चिंतना येतात, खरांदय आसा, समस्या आसात आनी थंय एका रितीची दोसणी तुका कश्टार घालता, म्हणून तुवें मागणें सांडचें न्हय. मागणें जावंक जाय आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचें खाण आनी जेवण आनी पिवण. हें आमी घट्ट मतीन धरलें तर बाबीनो
आमचे जिवीत बदलताच. कित्याक हांव जर तर खरेपणी मागणें करता, हांव खरेपणी मागणें करता तर म्हज्या जिवितांत म्हाका विशेष तराची ती आंतरीक घटाय मेळटा. आनी ह्या आंतरीक घटाया मुखांतर म्हजे समस्ये हांव स्विकार करूंक शकता आनी म्हजो दिसपडतो खुरीस वोवंक म्हाका त्राण आनी बळ मेळटा. ते देखून भाव भयणीनो, आमी निराशी जावचे न्ही. केदाळे ते सवाय येतात, या म्हाका चीत दिवंक जायना, म्हजी मोत खंय खंय धांवता म्हणून आमी मागणें करिनासतना रावचे न्ही. ह्या सर्व संगती मदें हांवें मागण्याक गमन दिवचें आनी तो वेळ जेजू खातीर हांवें खर्च करचो. अशें केल्यार म्हज्या जिवितांत बदलावण येताच. हांव आज असलो मनीस फाल्यांचो जायना. केदाळ आमी सारक्या रितीन मागणें करना. फकत एक नियम, एक रेग्र आसा आनी ती रेग्र पाळच्या खातीर हांव एक आमसरान तीर्स म्हणटा, आमसरान आमोरी म्हणटा, आमसरान म्हजी मागणी म्हणटा आनी मागणें जालें म्हूण सांगल्यार तातूंत आमकां तितलो व्हडलो फायदो मेळटा म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक मागणें म्हूण सांगल्यार म्हजो संबंद हांवें देवा थंय घट करून काणी येवचो. म्हजो संबंद देवा थंय घट करून काणी येवचो. कशें पळया, आमी आमच्या ह्या संवसारांत आमच्या इश्टां संगी या आमचे कोणी वळखीचे आसल्यार तांचो संबंद आमी कसो दवरता. आमी व्हॉट्सअप मेसेज धाडटा, फेसबुकाचेर मेसेज धाडटा, तांकां आमची एक फोटो धाडटा, आमचो एक अनुभव तांकां कळीत करता. कित्याक वर्सां गेल्ले बरी आमचो संबंद तो घट जाता. आतां आमी थोडे फावटी पळयता आमच्या मोबायल फोनाचेर केदाळे गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग म्हणली मेसेज येता. कित्याक त्या मनशाक एक संबंध दवरूंक जाय तुजे लागीं आनी हो संबंध दिसान दीस घट जाता. आतां तो एक मेसेज धाडटा आसतना हांव कितें करता, हांव एक मेसेज धाडटा. थोडे फावटी ताणें धाडले बरी मेसेज म्हाका धाडूंक जायना जावंक पुरो, हांव एक हात जोडची एक इमोजी धाडटा, या कालेय धाडटा मोबायल फोनाचेर, या व्हॉट्सअपाचेर, फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर. ताका काय जाता, तो संबंद उरता. ताचे मदें आनी म्हजे मदें संबंद उरता. तशेंच आमी देवा लागीं तो संबंध दवरूंक जाय. आमकां 24 वरां देवा विशयंत चिंतूंक जायना. देवाक तें गरजेना. पूण आमी तो संबंध दवरता पळय, ते 10-15 मिनटांनी तो संबंध दवरता जेजू लागीं, देवा लागीं, तो गरजेचो. ते देखून आमी मागणें करूंक शिकचें. मागणें करूंक जायनातल्या वेळार ह्यो संगती आमी मोतीन दवरल्यार भाव भयणीनो, आमचें खरें मागणें तें हर एक दीस उदरगतीचें जाता आनी हातूंत आमकां जायतो फायदो मेळटा. आनी ह्या फायद्या मुखांतर आमचें जिवीत बरें जाता आनी आमच्या जिवितांत उल्हास, संतोष. कित्याक देव आमचे संगी आसतना आमी आमचे तें खंत आसूंक पुरो, बेजाराय आसूंक पुरो, पिडा शिडा आसूंक पुरो, पूण आमचो तो देव आमचे सांगता आसतना आमी कांयच भियेचय म्हणना. कशें सांत पावल सांगता, ह्या दळा देव म्हजे संगी आसा, त्या दळा हांवें खंयच्याकच भियेचय म्हणून गरज ना. आमी प्रयत्न करया भाव भयणीनो. प्रयत्न केल्ल्यांत कांय उणेंपण जायना. बगार प्रयत्न केल्ल्यांत आमकां खंडीत जावन ती दादोसकाय, तृप्तिकाय मेळटलीच. आमेन.